आजची आम्ही फायर ब्रिगेडीचे आणि आम्ही आमदार आणि ZP सरपंच पंच सगळे कावन्सिलर म्हणटा आतना सगळे मेळून खंय तरी फायर स्टेशना वांगडा आमी हेंच करता. पूण आज रेनकोट दिवपाचें कारण कितें तें हांव स्पश्ट सांगता की म्हाका आतां 15 वर्सां जातले आमदार जाले मतदारसंघाचो आनी हें फायर स्टेशन आमीच उबें करून हाका गाडयो कितें जाय ते आमी कंटिन्युअस जो फायर इंचार्ज आसा ते कडेन कॉर्डिनेट करून आमी करता. आनी मदींच अकस्मात एक खंय तरी भुरगे तयार जाता थोडे आनी सांगता आमी रेस्क्यू मिशिनां फायर स्टेशन कमी कमी पडटा आमकां आपोवपाक जाय. हो विशय म्हाका दिसता हेजो पयलीं नाशिल्लो आनी म्हाका एज आमदार कितें जाता आमकां कळटा प्रेस माध्यमांतल्यान कळटा आमकां कळटा आनी फायर स्टेशन सर्विसीस हे सदांच पयलीं वयता इमिजिएटली वयता. आतां 3-4 कडेन जाता तेन्ना मातसो त्रास जाता पूण समाव दे मॅनेज आनी म्हाका दिसता इतलीं वर्सां तेणें बरें काम केल्लें आहा कुडचड्यार आनी करता तेन्ना एकूच विशय की लोकांक ते सांबाळटा. इवन पयर 4 दीस पयलीं 2 दीस पयलीं एक कोण तरी बायन उडी पडली आनी ताका सेव करपाक आनी एकटो जंप मारले पूण ताका रेस्क्यू करूंक शकूना. पूण आमचे ऑफ ड्युटी भुरगे जे आशिल्ले तांकां आपोवन साहेबान तांकां रेस्क्यू केले. पूण ह्यो गोश्टी आज फायर स्टेशनाच्या भुरग्यांक खंय तरी म्हाजेल्यान न जावपाक तांकां खंय तरी प्रोत्साहन दिवपाक आज आमी सगळ्यांनी डिसायड केलें की तांकां खंय तरी ह्या वर्साक बरो रेनकोट दिवपाक. सरान आयज हांगा येवन आमचे भुरग्यांक जे पयर आमी जें काम केलां आनी आमचें जें मनसुनाक काम चलता तें पळोवन तेणें आमकां एप्रिशिएट केलां आनी एक टोकन ऑफ लव तांचे कडल्यान म्हणून एक आमचे सगळे जे स्टाफ आसा तांचे खातीर तेणी आमकां एक रेनकोट जो आसा तो प्रोवायड केल्लो आसा. ताचे बरोबर आयज आमी एक पेड माँ के नाम ह्या हेतून आमी आमच्या प्रिमायसिसांक भितर आमी झाडांचो लावपाचो कार्यक्रम आसा तो केल्लो आसा. सर आमचे कडेन इंटरेक्ट जाले आमचे ऑपरेशनल ड्युटी कशी चलता ताजेर तेणी पळयलें. आमी तांकां दाखयलें की आमचे जे ITI जी चलता काकोड्या तेंची जी स्पेशल एक बॅच आसा तांकां आमी फायराचे हांगा 1 मंथ हें दितात ऑन जॉब ट्रेनींग तेंय आमी तेणी इन्स्पेक्शन केल्लें आसा.